लॉ अँड ऑर्डरचो इश्यू जालो आणि आता तुम्ही हांगा पावले विथ डीवायएसपी मागीर आमचे मामलेदार सर कितें डिसिजन घेवपाक आयले आता डिसिजन म्हणजे तांचे बायलॉज आसा दॅट बायलॉज फिक्स एवरीथिंग ते बायलॉजा वयर आमी कांय डिसिजन दिवपाक शकना सपोज कितें डिस्प्यूट देवळान कितें डिस्प्यूट जर जालो जाल्यार तो डिस्प्यूट पर्टिक्युलर कमिटी आसा ताची ते कमिटी कडेन वचपाक जाय एज पर द बायलॉज कमिटी हॅज टू टेक द डिसिजन ऑन दॅट कमिटीन डिसिजन घेवचें आसता ताचेर आमी घेवपाक शकना कित्याक तांचो पावर तो म्हजो कांय ना हांगा कितें आसा सिच्युएशन सगळें कंट्रोला भायर वचचें न्ही म्हणून हांव इंटरव्यून जाला कित्याक पुलिशेन म्हाका लेटर केल्लें काल आज सकाळीं की म्हाका हांगा इंटरव्यून कर कित्याक हांगा लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन क्रिएट जावपाचे चान्सीस आसा सो ताका लागून हांव हांगा इंटरफेर जालो कित्याक म्हाका मिटींग आशिल्ली आतां ट्रेनिंग आशिल्ली ट्रेनिंग एटेंड सोंपयलें आनी ट्रेनिंग इमिजिएटली हांगा येयला हांव आय डीड नॉट इवन गो टू माय ऑफिस सो कित्याक हें सिच्युएशन आनी हाता भायर वचचें न्ही म्हणून सो ताका लागून हें तांकां डिसिजन दिलां की फाल्यां एकाक हांवें मिटींग दवरलें तांच्या म्हज्या ऑफिसान तातूंत दोनूय पार्टी आसलेल्यो ज्यो रायवल पार्टीज आसा म्हणटात पळय ते दोनूय पार्टी आसल्यो प्लस द कमिटी सो कमिटीक डायरेक्शन दिलां की तांणी कितें आसलें तांचें डिसिजन तांणी घेवपाचें एज पर द देअर बायलॉज आनी तें डिसिजन म्हजे फुडल्यान ते पुटअप करपाचें ऑन दॅट दीस इश्यू वील गेट सेटल्ड ओके सर तो मेरेन सर आतां सद्या तो मेरेन हांगा स्टेटस को उरतलो आनी कमिटीक डायरेक्शन दिलां की हांगा ब्राह्मीण घालून कोण तरी भटमाम घालून हांगा ताची वार्षिक जी डे टू डे नवरात्राची पुजा आसा ती बंद पडूं जायना ताका लागून ताका सांगलां आतां डायरेक्शन दिलां हांवें की तो ब्राह्मीण थंय घालून भट घालून ताका ताजे कडेन पुजा करून घेवपाची सो आनी कोणाचो इंटरफियरन्स ना कोणूच हांगा इंटरफियर जावचो ना त्या वर्ष पद्दती प्रमाणे कितें चलता तें चलतलें पूण सम थर्ड पार्टी वील डू दॅट नायदर दीस पार्टी नॉर दॅट पार्टी सो तें हें सिच्युएशन मातशें हें आतां नवरात्रा जायसर उरतलें सपोज जर ताका आतां कमिटी जर कितें म्हणटात की आमी वी आर कमिंग टू द कॉन्क्रीट सोल्युशन इट दे आर वेलकम आय डोंट हॅव एनी प्रॉब्लम कमिटी इज ऑलवेज वेलकम बिकॉज कमिटी हॅज टू डिसायड कित्याक कमिटीच्या पावरान हांव स्टेप इन करपाक शकना थँक्यू सर थँक्यू